जीतो कतारला कट कटाची कट ओड ओड बेटा का? पालू मेरा ही घर है चलो मेरा नहाते हुए रहता हूँ मैं राहुल को आया तो पीछे देखने गया था तो उधर ही एक थैला रखा था तो चिंतीत जाल्यार गोंया मनशापण काबार जायत वता एक दुखेची खबर गोंया वाळपय सांकेली गांवांत एका जल्मलेल्या भुरग्याक ताचे मायन पायन हाडून रस्त्यार सोडलें आयज काल मनशां मदें आनी जनावरां मदें कांयच अंतर ना कितली दारून जायत त्या भुरग्याची माय पाय कितली माय पाय एका भुरग्याक आसता पूण थोडी दारून काळजाची आपले जल्मलेल्या भुरग्याक हाडून रस्त्यार सोडटा होय अशीच घडलेली एक घडणी आयकात आयची वाडलेली चेडवां आपल्याक जाय तशें कोत्ता फुडार आपलो चिंतिना खोटें जिवीत सादता कॉलेजीक ती वेताळा जाय तशी मौजा मारता आंकवारूच ती आसताना चेडो चेडू पातो गादाता बेनावली मुतीच्या दोंगरार बिरांकूल कावजे गळ्ळो चेडो चेडू स्कूटरीन येवन दोंगरार एक भुरग्याक सोडलो गोरवांक राखतेल्या भुरग्यान पळोवन बोबाव केलो व्हडलो भुरग्याक मुळयो खातात तें पळोवन लोक थंय दुकानी रोडलो भुरग्याक कोणें सोडलें तें आजून खबर मेळोंक ना भुरग्याक दोतोरा शिवेले लोक फाटीं रावोंक ना दोतोरान भुरग्याक तपासले सांगतोच कितें वगोंक ना सांगलें तें भुरगें जल्मल्यार 3 दीस पासून जावंक ना ते ल्हान भुरग्याक पळोवन थंयसर लोक बोलो चिकार भुरग्याक आतां कोण पोसतलो तितून लोक जाय पिकार कोलवा गांवचो एक दादलो भुरग्याक पोसूंक सोडलो मुखार भुरग्याक सांबाळूंक भास दिता पावयतलो म्हूण बऱ्या सुकार आंकवार पोणान पाप करून जायतीं जाण अशें कोत्ताय भुरगें दोंगरार उरलेलें तर कितें जातें आसलें काय भुरग्याक कोल्यांक खावंक सोडलें कितलो दारून ताचो माय पाय असल्यांक बोगसोळें आसचें ना हें तुमी विसरो नाकाय मादर तेरेसा पासून सांबाळता भुरगीं दुसऱ्याची थोड्यो आवयो रस्त्यार सोडटात भुरगीं आपल्याच रगताची